होसिया 7वो आविसूर. जेन्ना हांव इस्रायलाक बरो करूंक तयार आसां तेन्ना एफ्रायमाचें खोटेपण आनी सामारियेचें नश्टेपण म्हज्या दोळ्यां मुखार येतात. दीस रात लोकांक फुटून भोंवतात. चोर घरां फोडटात आनी मोवाली भायल्यान दाड घालतात. तांचें सगळें खोटेपण हांव वळखतां म्हूण तीं केन्नाच चिंतिनात. तरी तांची कर्तुबां तांकां वेडो घालतात आनी सारकीं म्हज्या दोळ्यां मुखार तीं उबीं आसात. इस्रायलांत दिसपट्टी गुडमेल. तीं राजाक आपल्या खोटेपणान खेळयतात आनी तशेंच फुडाऱ्यांक आपल्या फोटींनी. तीं सगळीं पोरदुवारी पोदेरान तापोवन दवरलेल्या खोरना सारकीं तीं. पीठ मोडना तेन्ना थावन तें फुगोवन वयर सरसोर तसल्या खोरनाचो उजो आनीक पेरोवची गरज ना. राजाच्या मानाक मौजेचो दीस मनयतात तेन्ना मोत्री सोरो पिवंक दिवन ताका गरम करतात आनी आपणाच्यो मस्कऱ्यो करतल्यांचो सत्कार राजा मानून घेता. ताचेर गुडमेल करतना ते खोरना भाशेन तापलोले आसतात. रातभर तांचो क्रोध झेमेता. मागीर सकाळ पावलो म्हणटच तो आकट्या वरी पेट्टा. खरेंच खोरना सारके ते सगळे तापलोले आसात आनी आपणाचेर राजवट चलयतल्यांक गिरासतात. हे भाशेन सगळे तांचे राजा पडले. एकल्यान पुर्यान म्हाका कधीच उलो मारूंक ना. परक्या राष्ट्रांचेर पातयेवन इस्रायलाचें निसंतन. एफ्राईम राष्ट्रां कडेन मिसळ जाता. एफ्राईम एकेच वाटेन भाजलोली पोळी. विदेशांनी ताचें बळ खावन उडयलें पूण हाची ताका कांय खबर ना. ताचे केंस पुर्यान पिकत वेतात पूण हाची ताका खबरूच ना. इस्रायलाक ताचेंच गर्व लावन दिता. तरी पूण सर्वेस्परा तांच्या देवाशी तीं परतून येनात. तीं ताका सोदूंक वचनात. इफ्राईम एका पिसाट ओगिण्यांनी पारव्या सारको इजिप्ताक उलो मारता. मागीर आसिरिये लागीं आदार मागता. खंयचेय वाटेन ती वचूं हांव तांचेर म्हजें जाळ उडयतलों. मळबावेल्यान सुकण्या भाशेन हांव तांकां भूंय उडयतलों. तांच्या खोटेपणाक लागून हांव तांकां खास लायतलों. इस्रायलाचें अन उपकारपण आनी ताची शिक्षा. कोटा कोटा तांचें. म्हजे थावन तीं कोडसरून गेल्यांत. तांणी म्हाका अपमान केला तर तांचें निसंतन जावं. परतून परतून हांवें तांकां सोडयल्यांत तरी तीं म्हजे विशीं फकत फोटी सांगतात. आपल्या खाटींचेर तीं पिरंगत आसात खरें पूण काळजांत थावन म्हाका तीं उलो मारिनात. धानो आनी नवो सोरो आपणाक मेळचे पासत आपल्या आंगाक घावे करतात. तरी म्हजेर तीं कल्पत आसात. तांच्या हातापांयांक घोटाय शक्ती दिली ती हांवें तरी तीं म्हजे आड फास मांडटात. नाच त्या देवा वाटेन तीं वळोन वेतात. एका घातक्या भाल्या सारकीं तीं तांच्या मिजाशी उलोवपाक लागून तांचे फुडारी तलवारीन पडटले. इजिप्तांत लोक कितलो म्हूण तांकां केण्ण्याचो माल करून हांसतलो. आयकल्ल्या उतराक
आमच्या काळजान जागो दिवया आणि फाल्यां परत आमी मेळुया.